गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रीगेटर गाईडलाईन्स 2025 हो सद्याक चर्चेचो विषय जाल्लो आसा। हे धोरण टॅक्सी सर्व्हिसीस रेग्युलेट करपाच्या हेतान ड्राफ्ट केला म्हूण सरकार म्हणटा। मात हे धोरण फायद्याचें आसतलें काय? हाचो नेमको परिणाम कितें आसतलो आनी ताका जायते कडेन विरोध कित्याक करता हाचेर आमी नदर मारुयात। ह्या धोरणाक लागून सवाय आनी सोयीचो प्रवास घडटलो अशें जरी लोकांक दिसलें तरी हाच्या फाटल्यान जायते मुद्दे लिपिल्ले आसात। ह्या धोरणा अंतर्गत सरकारान थारायल्ले फेअर प्रायसीस लागू जातले, म्हळ्यार प्रवास करतना कितले पयशे दिवपाचे हें सरकार थारायतलो। कित्येकांक दिसता एक सारखे भाडे आसतले ही बरी गजाल, मात ह्यो रेट सामान्य लोकांक परवडपा सारक्यो आसतल्यो काय असो प्रश्न हांगा उप्रासता। सरकार रेट्स थारायतलो ताचो नेमको फायदो जातलो तरी कोणाक ही विचार करपा सारकी गजाल आसा। कारण उदाहरण दिवचें जाल्यार मोपा ते पणजे जर अर्टिगा गाडयेन प्रवास करता जाल्यार सरकारान थारायल्लें भाडें हें दिसाच्या वेळार 2010 रुपया इतलें आसा। मात थळावे टॅक्सी ॲप डिस्काउंट दिवन होच अंतर प्रवास करपाक 1395 रुपया घेतात। मात जर नवीन धोरण लागू जालें जाल्यार कसलोच डिस्काउंट दिवंक ह्या ॲपांक मेळपाना आनी सरकारान नमूद केला तितलेच पयशे तांकां घेवंक पडटले। मागीर हातून लोकांचो वा पर्यटकांचो कसो फायदो जातलो? स्वस्त प्रवास हे फक्त नावाचें आसतलें काय असो प्रश्न हांगा मुखार येता। त्याच प्रमाण जर गोंयांत भायले कॅब एग्रीगेटर्स आयले जाल्यार गोंयचे टॅक्सी ॲप्स तशेंच लोकल टॅक्सी ऑपरेटर्स हांच्या वेवसायाक ताचो बरोच फटको बसतलो। देश तशेंच देशा भायल्यान येवपी पर्यटक हे आपल्या वळखीच्याच ॲपा कडेन वतले। जे ॲप ते पयलींच वापरतात ते सांडून ते खास करून गोंयचे ॲप्स कित्याक डावनलोड करपाक वतले वा लोकल टॅक्सीकारां कडेन कित्याक वतले असो मोठो प्रश्न हांगा तयार जाता। असल्यांनी गोंयचे टॅक्सी ॲप्स आनी हेर टॅक्सीकारांच्या भविश्याचेर प्रश्न उप्रासता। तांच्या वेवसायाक बरोच फटको बसतलो, मात कित्येक घराबे जे ह्या वेवसायाक लागून चलता तांचें कितें? भायले प्लेयर्स आयले जाल्यार गाडयोय आपल्योच हाडटले, तशेंच ड्रायव्हर्स लेगीत आपलेच घेवन येतले। हाका लागून राज्यांत मोठ्या प्रमाणात मायग्रेशन जातलें। गोंय ही मेट्रो सिटी नाशिल्ल्यान सगळ्यांक वेवसाय करपा इतली हांगा संद आसतली काय ही विचार करपा सारकी गजाल आसा। सरकाराक टॅक्सी सर्व्हिसीस ॲप बेस्ड करपाक जाय अशें ते म्हणटात। मागीर जे ॲप्स पयलींच गोंयांत कार्यरत आसा जशे की गोवा मायल्स, गोवा टॅक्सी आनी हेर लोकल ॲप्लिकेशन्स तांकां फाटिंबो दिवपा सांडून भायल्या प्लेयर्सांक हाडून थळाव्यांचोच वेवसाय कित्याक धोक्यान घालूंक पळयता असोय प्रश्न हांगा उप्रासता। लोकल टॅक्सीकार ॲपार जॉयन जावचे ना म्हूण तांणी ठामपणान सांगलां। ते आपलो वेवसाय कसो तरी चलोवपाक पळयतले, मात गोवा मायल्स वा हेर गोंयचे टॅक्सी ॲप्स आसा तांचें अस्तित्व तिगोवन दवरप कठीण जातलें। लोकल टॅक्सी ऑपरेटर्स आनी कांय ॲप्स गोंयांत पयलींच कार्यरत आसा। तांचे जायते मुद्दे आजून सुटावे जावचे आसा। ते सुटावे करपा सांडून सरकार भायल्या प्लेयर्सांक हाडपाचेर भर कित्याक दिता असोय प्रश्न हांगा तयार जाता। भायले प्लेयर्स आयले जाल्यार जो टॅक्सींचो मुद्दो आसा तो आनीक बिघडचो ना काय? सरकार ॲप बेस्ड करपाक सोदता जाल्यार थळावे ॲप्स आनी थळावे टॅक्सीकार आसा तांचेरूच भर कित्याक दिना? तशें केल्यार गोंयकारांचो रोजगार तिगोवन उरतलो आनी कोणाच्याच वेवसायाक ताचो फटको बसचो ना। मात जर हे भायले प्लेयर्स आयले जाल्यार मायग्रेशन जातलें आनी हे धोरण लागू केलें जाल्यार सामान्य मनीस, थळावे टॅक्सी ॲप्स, लोकल टॅक्सीकार हांचो फायदो जातलो काय ते आपलो रोजगार गमोवन बसतले हाचेर बारीकसाणेन तुमीच विचार करात। ह्या सगळ्यांत फायदो थळाव्यांचो जातलो काय भायल्या प्लेयर्सांचो हें लक्षांत घेयात। तेन्नाच खंय तरी विरोध कित्याक जाता हें तुमकां लक्षांत येतलें।